एक नालाचो जो प्रश्न आशिल्लो ताजेर खुबशे जाणांनी विचारले की एक सुंदर असो नाला आसा जो म्हाका दिसता फाटल्यानच्यान खंय तरी रिवराक वचून मेळटा कितें आसा तो सो ताजेर ऑलरेडी म्हाका दिसता एकदां तुमी ते साफ करपाचें काम केलां अशें म्हाका सांगलें सो ताजेर कितें विचार आसा कारण सुंदर नाला आसा तो पळोवपाकूय बरो दिसता तो सारको मदोमद आसा फोंड्यान नाला आमी एवरी पावसा पयलीं आमी आतां एप्रील म्हयन्यान ते सगळे नाला WRD थ्रू सगळे आमी क्लीन करता आनी आमी सगळे कडेन जे कलवट आसा थंय सुद्दां कचरो उडोवचो न्ही प्लास्टीक कितें उडोवचें न्ही म्हणून लोकांची रिस्पॉन्सिबिलिटी तितलीच आसा कारण लोक सगळे सिवरेज किंवा कचरो हो सगळो थंय उडयतात ताजेर एक्शन घेतले तुमी त्या आमी लोकांक रिक्वेस्ट केला आनी त्या प्रमाणे आतां ते कमी जाला सुद्दां आनी हळू ते कमी जायत वतले ते आमी लोकांक रिक्वेस्ट केला आमी खंय खंय मेळटा थंय वॉल आसा ते आमी सगळे बरयता आनी आमी सिटी क्लीन करपा खातीर आमी अरावंड 10 TPD प्लांट जेन्ना हांव आशिल्लो तेन्ना एक 5 TPD अरावंड 10 TPD प्लांट हो आमी थंय वेट वेस्टा खातीर घातला सो सगळी आमची हें आसा वेट वेस्ट ती थंय वता सो एक सिटी क्लीन करपाक आनी आमी गाडयो वाडयला की आमी त्या पॉयंटाचेर कचरो उरचो न्ही सो त्या खातीर आमी वेहिकली वाडयला आमकां CSR MRF थ्रू आमकां गाडयो मेळ्यो हांव आसतना तेन्ना हांवें 2-3 थ्रू सोडा गाडयो घेतिल्ल्यो हे सगळे ते सिटी निवळ दवरपा खातीर ते आमी आमची मुन्सिपालिटी आमी खूब काम करता आणि पुलारूय बी जाळी मारलेली आसा बरोबर कचरो अशें स्कुटरीन उडोवपाक जायना मेळपाक जायना कॅमेराय घातला